ओ सायमन यो यो तो पेटो बी घास ना मरतो कितको घास मारतलो ना तेलो ना तेका अजूनय तशें बरें आसा तुजो भाव बी हेसान दिसना मरे खंय कामाक बी आसता तो हेसान तेणे एक शॉप ओपन केलेलें आनी आतां जेलीन आसा. जेलीन जेलीन कितें बसता सर तो तेणे शॉप लोकाले ओपन केल्लें लॉक फोडून. कितें आयलोलो? हा 15 तारखेर मडकय शेनवारा हेल्थ कॅम्पाचें आयोजन केल्लें आसा. नोव्हेंबरांत जालो न्हू रे तुमगे कॅम्पू? तेन्ना दवरलेलो तो कॅन्सर डिटेक्शन कॅम्प आशिल्लो आनी आतां हो दवरला 15 तारखेर तो मेगा कॅम्प जावन आसा मोठो मेगा कॅम्प. हे कॅम्पान माणकुलीं भुरगीं धरून ज्येश्ठ नागरिकां पर्यंत तपासपाची तरतूद आसतली. कारण गोवा मेडिकल कॉलेज बांबोळीचे आनी तशें डेंटल मेडिकल कॉलेज बांबोळीचे एक्सपर्ट सगळे तज्ञ डॉक्टर थंय तपासपाक येतले. ल्हान भुरग्यां खातीर बालरोग तज्ञ म्हणजे पेडियाट्रीक डॉक्टर आसतलो आनी महिलां खातीर गायनेकोलॉजिस्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर आसतली. कित सांगत रे? कातीचे दोतोर, हाडाचे दोतोर, दोळ्याचे दोतोर, मेडिसीन ओपीडी, ENT ओपीडी, सर्जरी ओपीडी, चेस्ट फिजिशियन, डेंटल फिजिशियन आनी ऑस्टोपोरोसिस स्क्रिनींग करताले. कितें कितें? ऑस्टिओसुवारीस? ऑस्टोपोरोसिस म्हणजे मनशाचें जेन्ना वय जाता तेन्ना मनशाच्या हाडांतलें कॅल्शियम कमी जायत वता. मातसो जर आपटलो जायत जाल्यार फ्रॅक्चर जाता. अशें जावंक जायना म्हणून ही स्क्रिनींग टेस्ट करताले. तेच जाल्यार हांव मुगे पायकूय घेवन येता. यो मुद्दम यो तूं. आनी जेंकां चड क्रिटिकल प्रॉब्लेम आहा तांकां जेम्सीन रिफर करतले. आनी रिफर करता आसतना तांकां येलो पेपर दितले. तो पेपर तांणी थंय सबमीट केलो की तांकां फर्स्ट प्रायोरिटीचेर तांची तपासणी केली वतली. हें बेस्ट मुरे. वालोर आं. देव बरें करूं तुका. तुवें म्हाका कॅम्पाक सांगिल्ले बद्दल.